अध्याय 11 बाबेलाचो बुरूज. सगळ्या संवसारार मनीस एकच भास उलयतले आनी एकाच तराचीं उतरां वापरतले. उदेंती तावन ते पैण करून आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली. ते एकामेकां सांगूंक लागले, येया आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यांत ते लासया. अशें फातरां बदलाक इटे आनी सुन्या बदलाक डांबर तांणी वापरली. आनी उपरांत ते म्हणाले, येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितले उंच बुरूज बांदया. अशें आमी एक व्हड नांव जोडतले आनी सगळे पृथ्वेर शिंपडून वचचें ना. तेन्ना सर्वेस्पर मनशा पुतांनी बांदिल्ले शहर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देंवलो. ताणें म्हळें, आबळे आतां ते एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास. तांच्या फुडल्या करण्यांचो हो एक आरंभ मात्र. ह्या फुडें तांणी करूंक चिंतलें कितेंय तांकां असाध्य जावचें ना. या आमी सकला देवया आनी एकल्याक आनी एकल्याची भास समजनाशी करूंक ती घुस्पडावन सोडया. सर्वेस्परान तांकां थंय तावन सगळ्या संवसारार शिंपडायले आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें. देखून त्या शहराक बाबेल म्हूण नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेस्परान सगळ्या संवसाराची भास घुस्पडायिल्ली आनी थंय तावन लोकांक ताणें सगळे पृथ्वेचेर शिंपडायिल्लो. शेमाची संतत. शेमाची वंशावळ ही. आवरा उपरांत 2 वर्सांनी शेमाक 100 वर्सांचे प्रायेर आर्पाक्षाद जल्मलो. आर्पाक्षादाच्या जल्मा उपरांत शेम 85 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. आर्पाक्षादाक 35 वर्सांचे प्रायेर शेला जल्मलो. शेलाच्या जल्मा उपरांत आर्पाक्षाद 403 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. शेलाक 30 वर्सांचे प्रायेर एबेर जल्मलो. एबेराच्या जल्मा उपरांत शेला 403 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. एबेराक 34 वर्सांच्या प्रायेर पेलेग जल्मलो. पेलेगाच्या जल्मा उपरांत एबेर 430 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. पेलेगाक 30 वर्सांच्या प्रायेर रेगू जल्मलो. रेगूच्या जल्मा उपरांत पेलेग 209 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. रेगूक 32 वर्सांचे प्रायेर सेरूग जल्मलो. सेरूगाच्या जल्मा उपरांत रेगू 207 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. सेरूगाक 30 वर्सांचे प्रायेर नाहोर जल्मलो. नाहोराच्या जल्मा उपरांत सेरूग 200 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. नाहोराक 29 वर्सांचे प्रायेर तेरा जल्मलो. तेराच्या जल्मा उपरांत नाहोर 110 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्मली. तेराक 70 वर्सांच्या प्रायेर आब्राम, नाहोर आनी हारान जल्मले. तेराची संतत. ही तेराची वंशावळ. तेराक आब्राम, नाहोर आनी हारान जल्मले. हारानाक लोट जल्मलो. उपरांत हारान आपल्या माय देशाच्या कल्देयाच्या उरांत आपलो बापूय जिवंत आसतना मेलो. आब्राम आनी नाहोर लग्न जालें. आब्रामाच्या बायलेचें नांव साराय आनी नाहोराच्या बायलेचें नांव मिल्का. ती हारानाची धूव. हारानाक आनी एक धूव आसली आनी तिचें नांव इस्का. साराय वांजडी जावन आसली, तिका भुरगीं नासलीं. तेरान आपल्या पुताक आब्रामाक, हारानाच्या पुताक लोटाक म्हणजे आपल्या नातवाक, आपले सुनेक सारायक म्हणजे आब्रामाच्या बायलेक सांगाता घेतली आनी कानान देशाक वेचे खातीर कालदेयाच्या ऊर सोडून ती गेली. हारानांत ती पावताच थंय ताणें वस्ती केली.
तेरा 205 वर्सां जियेलो आनी हारानांत तो मेलो.